सांग स्पीकर सर, आज हांव उबो रावल्लो आसा जे डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी अपोज द कट मोशन. सगळ्यात पयलीं लास्ट इयर हांव डिमांडाक हांगा आमची साळ पुनर्वसन कॉलनीचे जे प्लॉट आसले ते तांच्या नांवार म्युटेशन जावपा जाय म्हणून हांव डिमांड केल्ले. आनी हांव आमच्या मिनिस्टराचे प्लस मुख्यमंत्र्याचे रेव्हेन्यू मिनिस्टराचे खरेंच आभार मानता. 25 वर्साचो इश्यू आसलो, आज त्या 205 फॅमिलींक तांचे प्लॉट त्यांच्या नांवार मेळ्ळे. ते प्लॉट पयलीं कशे गव्हर्मेंटाच्या नांवार आसले, WRD डिपार्टमेंट, त्यामुळे तांकां घर रिनोवेट करपाक सेपरेशन करपाक खूब प्रॉब्लेम जातालो. सो खूब वर्साचो इश्यू हो सॉर्ट आवट जाल्लो आसा. तसोच इश्यू आमचे कृष्णानगर बोड्ड्या बिचोले आसा आनी हंय बोड्ड्या बिचोले सर्वे नंबर 131/1 आनी -2 ही जी जागा आसा ती कमांड एरियेन येता आनी TCPचेर तांकां जर हे तांच्यांनी झोन फायन केलो जाल्यार तो कल्टिवेबल झोन विथ इरिगेशन कमांड एरिया येता. म्हणजे मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा की जाता तितल्या बेगीन कमांड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीची मिटींग घेवची आनी ती कमांड डेव्हलपमेंटांतल्यान तेंची ती एरिया काडून तांकां मागीर ते TCP कडेन वचून तांकां झोन कन्वर्ट करूनी. कित्याक ह्या लोकांची कशें आसा, हेंच्यांनी प्लॉट घेतल्यात, घरां बांदल्यात, पण तेंचे आजून घरां ही कल्टिवेबल झोन विथ कमांड एरियेन आसात. सगळ्यान व्हडलो इश्यू बिचोलेन म्हणजे तो पयलीं जातालो 2007 पयलीं बिचोले बुडटाली. अंदू 2007च्या नंतर नसली, पण अंदू पहिल्याच पावसाक जेन्ना खूब पावस येयलो तेन्ना बिचोलेन खूब उदक येयलें शांतादुर्गा सर्कला कडेन. आनी जेन्ना आमची टीम थंय वचून इन्स्पेक्ट केली, हांव गेलो, आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर KP नायक गेलो, सगळे आमचे बाकीचे ऑफिसर गेले PWD. आमी रियलायज केले की लास्ट डिसिल्टिंग जे हांगच्यान करपा जाय आसले कुर्चिऱ्या टू सारमानस हे 2007 केल्ले, त्याच्या नंतर डिसिल्टिंग करूंकच ना. रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक ऑन प्रायोरिटी ते डिसिल्टिंग करचे. दुसरो जे ते पंपिंग स्टेशन आसा थंय त्या पंपिंग स्टेशनाची जी हे आसा न्ही, जी ती परमनंट पंपिंग स्टेशन करचे. आनी जो बंदारो आसा तो गांवकर वाडा टू धबधबा तो बंद आसा, तो एक्सटेंड करचो. अशें जर करीत जाल्यार शांतादुर्गा सर्कला कडेन उदक नसतलें आनी गांवकर वाड्यार ती सकयल उदक येता हें उदक नसतलें. मागीर म्हाका दिसता आमचे बिचोले मेन हितून उदक येवपाचो प्रॉब्लेम ना. दुसरें उदक आयिल्लें म्हणटात तें नानोडा आयिल्लें आनी हें जें उदक आयिल्लें न्ही थंयसून एक व्हाळ वता, तें नानोडा आयिल्लें आनी थंयसर आमचे भटवाडी आयिल्ले. सो जो व्हाळ वता हितूनसून लाडफ्याच्यान अस्नोडा वता. म्हाका दिसता तो व्हाळय खूब वर्सां जालीं डिसिल्ट करूंक ना, तो करून घेवपाचो. नाल्यार येयल्ल्या वर्सां बारीक उदक रावतालें, अंदू खूपच उदक रावलें. एक इन्सिडंट सुद्दां जालें, एक गाडी सुद्दां व्हांवून गेल्ली आसा. आनी तिसरें उदक एज युज्युअल आमच्या साळान येता, ते तुमी ऑलरेडी मिनिस्टरान एग्री केल्लें आसा, थँक्यू फॉर दॅट. दुसरें एक सांगपाचें आसलें, आमच्या साळान ते गणपती विसर्जन करपाक आमी सदांच टेम्पररी बंद घालता. ती फायलय धाडल्या, पण म्हाका दिसता खंय तरी ती फायल अडकला. आतां 2 वर्सां जालीं आमी ती फायल हे करता. ल्हानसो आसा एस्टिमेट 22 लाखाचो, तो प्लीज क्लियर करून तांकां तो बांद घालूंक दिवपाचो. हे सगळें करतना आमचे जे हे आसा तिलारी, जेन्ना खूब पावस पडटा तेन्ना भंय दिसता की तिलारीची ती दारां उगडीत म्हणून. सो ते तिलारीचे डॅमाचे आसा ते उदक मॉनिटर करचे. तुमची टीम बरे भाशेन मॉनिटर करता, म्हणजे सुकते वक्तार सोडपाचें किंवा पावस ना तेन्ना सोडपाचें. चवथें म्हणटा तुमचे परत एकदा आभार मानता, तिलारीचो कॅनाल केन्नाच रिपेर करूं नाशिल्लो. पोरू एक 50% काम केलां आनी अंदू केलां. म्हाका दिसता अरावंड 30 crores तेचेर मोडलेले आसात. सो हे खूब बरी गोश्टी आसा. आमचे एक व्हाळशें न्ही बरो एक हे आसा, वॉटर बॉडी आसा, ती म्हाका दिसता खूब वर्सां लास्ट 20-25 वर्सां रिपेर करूं ना. ती करपाची गरज आसा. ऑलरेडी तुमच्या इंजिनियरान पळयला, तुमकां एस्टिमेटय धाडल्यात. ती जाता तितली जाता बेगीन ती रिपेर करून घेवपाचें. सगळ्यान एकूच विशय आमच्या बिचोलेन, म्हणजे आमच्या बिचोलेन मायनींग एरिया आसा आनी मायनींग एरियेन आसले हे पीट आसात. एक म्हाका दिसता 2011 काय केन्ना एकदां ते पीड एकदां हे जावन ते मुळगांवच्या गांवांन येयल्ले, लोकांच्या घरांनी उदक गेल्लें. सो हो इश्यू जावंक जायना म्हणून तुमच्या इंजिनियराक ते पीट मॉनिटर करपाक सांगपाचें आनी कंपनीक सिन्सियर रिक्वेस्ट करची की जेन्ना खूब पावस पडटा किंवा भरती आसता हाय टायड तेन्ना तांच्यांनी पंप करून उदक घालपाचें ना. तांच्यांनी डेफिनेटली ते पंप करून घालपाकच जाय भायर उदक. नाजाल्यार कशें आसा, ते पीड जर हे जाय जाल्यार एक तर आमचो पीड व्हडलो मुळगांव गांव एफेक्ट जातलो, नाल्यार लांबगांव किंवा गांवकर वाड्यार. सो पूण ते तांच्यांनी कशें हे सगळें मॉनिटर करचें पडटलें विथ कंपनी ऑफिसर. आनी हे तुमचे फक्त WRD डिपार्टमेंटच करूं शकता आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट करूं शकतात. तुमची न्ही खुबशी आमच्या मतदारसंघात जो कॅनल गेल्यामुळे तुमची कमांड एरिया आसा. आज कितें जालां, तुमचे जे कमांड एरियेन कितकेशेच लोकांनी एनक्रोचमेंट केल्ले आसात. तुमच्या इंजिनियरांक तुमची जी जागा आसा ती प्रोटेक्ट करपाक सांगात. तशी साळ पुनर्वसनान सुद्दां तुमची कितकीशीच ओपन स्पेस आसा. कोणीय उठून सुटून एनक्रोचमेंट करता. एज अ आमदार म्हणून जर हांव पॉयंट आवट करूं शकना आनी पॉयंट आवट केलें जाल्यार
कोणी एनक्रोच केला ताका फुकटचो हाव वायट जाता. म्हजें इंटेंशन ताका हर्ट करपाचें नासता. म्हजें इंटेंशन एकच आसता, सरकाराची जागा प्रोटेक्ट करची आसता. खुबशे तुमचे कॅनल आसात त्याचेर खंयचे तरी बाकीचे एक्टिविटी जातात, न्यूसन्स व्हॅल्यू जातात, कोणी तरी पर्सनल गेना खातीर हे करतात. ह्या अशा गोष्टी पासून हे करा. कित्याक आज तुमी एकट्याक संवय केला. आतां तुमच्या कमांड एरियेन ऑलमोस्ट सगळे कमांड एरियेन कोणी कोणी एनक्रोच करून घरां केल्यात. ही जर तुमी पयलींच बंद केल्लें जाल्यार आज ही परिस्थिती जावपाची नसली. आतां तुमकांच काडपाक ते त्रास आसात. पण ह्याच्या फुडें रिक्वेस्ट करता, तुमची एरिया आसा ती तुमी मेंटेन करपाची आनी तुमी डेफिनेटली करतले. एकूच लास्ट वतना विशय, तुमच्या डिपार्टमेंटान खुबशे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस पोस्ट आसात. खूब वर्सां आसात सर ते पंप अटेंडंट म्हणून, आनी तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस डेली वेजीसाचेर दवरतात. थोडे आतां 45-50 वर्सां. म्हाजे कडेन कॉपीजूय आसात, हांव नांवां सांगनात. ते मातशे तुमच्या सीईक सांगून तुमी पळयात आनी तांचें कितें आसा तें तांकां तुमी रेगुलरायज करतले की वॉट एवर बेस्ट यू कॅन डू फॉर हिम. हांव तुमकां म्हणना, बिकॉज तुमकांय कितें तरी डिफिकल्टी आसतले. बेश्टे काय कोणूच अशें दवरूचो ना. सो ते तुमी एक सॉर्ट आवट करात आनी ती कार्डाची मिटींग मातशी बेगीन घेयात, सो दॅट त्या कृष्णानगर बोड्ड्याच्या लोकांचे आमचे हे जातले. खूब दीस म्हाका दिसता कार्डाची मिटींग घेवंक ना कमांड एरिया डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीची, आनी तांचे तांकां भितरल्यान काडात, सो दॅट तांचो इशू सॉर्ट आवट जावनी. बाकी तुमी फूल आमकां सपोर्ट करतात. थँक्यू फॉर दॅट. देव बरें करूं तुमचें.